नमस्कार आनी उपकार तुमकां सगळ्यांक. आमी सद्या आसा दोनापावल. हांगासर म्हाज्या फाटल्यान पुलीस डिप्लॉय केल्ले तुमकां दिश्टी पडटा. हांगासर गिरीश चोडणकर ऑलरेडी पाविल्ले आसा. गिरीश बाब, तुमी आतां सद्याक मेळोंक वयता. आयज तुमकां टायमींग दिल्लो आसा. आयज कितें तुमी मेमोरंडम सबमीट करपाचें आसा? आमी भितर डिस्कशन करतकर आमचे कालचे जे आमचे डिमांड आशिल्ले तेच डिमांड मोर लेस, आनीक तेजे नंतर राती आमचे राहुल गांधीन एक व्हिडिओ काडून केंद्र सरकाराक एक अपील केल्या. सो ते आमचे थोडे पॉयंट्स तातूंत एड जातले. खास करून ज्या तरेन भुरग्यांचेर हल्लो केलो तेणी आनीक तेंचेर एफआयआर रजिस्टर केल्ल्यो आसा, त्या भायर होम मिनिस्ट्रीन जबाबदार आसा हेका. भुरग्यांचे एग्जामिनेशनाचे रिफॉर्म्स कांय जायना, तेंचें डिस्कशन कांय जायना पार्लमेंटाक. सो हे सगळे जे इशू आसा ते आमी आयज मेमोरंडम गव्हर्नरा कडेन हें करून राष्ट्रपतीक आनी युनियन गव्हर्मेंटाक तो फॉरवर्ड करचो आनी हे आमची ज्यो मागण्यो आसात त्यो मागण्यो तेंचे कडेन पावोवच्यो. सो आतां डिमांड केल्ले, डिमांड कितें आशिल्लें तुमचें? आमी मेमोरंडम सबमीट करून येतकर मागीर आमी तुमकां डिटेल. बरोबर. आयज आनी तुमचें अशें एजिटेशन बीन तशें कांय ना? आयज फक्त तुमी मेळोन येतले तांचे कडेन? हय, आमी ऑलरेडी काल आमी राती मार्च करून आयिल्ले. सो तेणी आमकां आयज सकाळीं अश्युरन्स दिल्लें आनी त्या प्रमाणे आमी काल तो विथड्रॉ केल्लो. सो आमकां बेजिकली मेळपाक जाय आशिल्लें राज्यपालाक, कारण ती राष्ट्रपतीक ते पावपाक जाय आशिल्लें. पावपाक जाय आशिल्लें. सो हे आशिल्ले आमच्या बरोबर गिरीश चोडणकर बाब, अर्चित बाब त्यांच्या बरोबर आसा, तशें सुनील कवठणकर आमकां दिश्टी पडटा. हे लिडर्स तीन, तुमकां तिगांकूच आयज मेळपाक टायम दिल्लो आसा? आनी दोग जाण येता, एम के शेख आनी आमचो कार्लूस, सगळो तिनूय वर्किंग प्रेसिडेंट आनी युथाक रिप्रेझेंट करपी अर्चित नायक. अर्चित नायक आसतले. देव बरें करूं. आमकां मागीर आमचे उलोवपाचो आमी प्रयत्न करतले. सद्याक हे विज्युअल्स तुमी पळयतात जे गिरीश चोडणकर तशेंच तांचे वांगडी जे आसा वर्किंग प्रेसिडेंट आनी अर्चित बाब सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा, सुनील कवठणकर. सो खूब म्हत्वाची घडामोडी आसा आयज सकाळी ही. हे आमकां हांगासर दिश्टी पडटा. आमी कार्लोश बाब हांचे कडेन उलोवपाचो प्रयत्न करया. कार्लोश हांगासर पाविल्ले आसा. सर, तुमी आयज delegation Don't mind, because know why we are out of schedule. 11 o'clock is the appointment. We are already running late. If, please don't mind. Huh? I'll give you all a bite. Sir, ते उलयता म्हणसर तुमी ना, मातशें कितें हांव तांकांय सांगू वयता, प्लीज don't delay म्हणून हिंगा. हां, ओके ओके. Because कित्याक फोन येयले अजून आयले ना. सो हे तुमी पळयतात सद्याक ऑलरेडी तांकां टायम जाल्लो आसा. तांचो टायम जो आसा तो ऑलरेडी भायर पावला आनी आयज आतां तांकां टायम दिल्लो आसा गव्हर्नरान मेळपा खातीर. ते सद्याक तुमी विज्युअल्स पळोवपाक शकता. हे गाडयो एंटर जातना पुलीस डिप्लॉय केल्ले आसा सगळे हांगासर आनी ह्या पुलीस तांच्या जे सेफ्टी खातीर डिप्लॉय केल्ले आसा. काल राती जो प्रोटेस्ट जालो ताच्या फाटभुंयेचेर हो जो सगळो पुलिसांचो जमावडो आसा तो पळोवपाक मेळटा. सो ही अपडेट आशिल्ली. सद्याक तांच्यांनी सांगलें की वेगवेगळे जे राहुल गांधी हांच्यांनी जो काल राती व्हिडिओ काडिल्लो आसा तातूंतले कांय मुद्दे आनी जे स्टुडंट्सांचे मुद्दे आसा ते घेवन आयज राज्यपालाक मेळटा. परत एक फावट आयल्या उपरांत तांचे कडेन उलोवपाचो आमी प्रयत्न करुया. ही आशिल्ली अपडेट सद्याची. तुम्ही पळयतात GNH.